खोल्ले धुळापी हांगा आशिल्ल्या श्री सातेरी रवळनाथ देवस्थानात आयतारा तणावाची परिस्थिती निर्माण झाली। या देवळान सीसीटीव्ही बसोवपाच्या कामाचेर कांय लोकांनी हरकत घेतली। पोलिसांनी घेतिल्ल्या निर्णयाक लागून हो तणाव निवळिल्लो। मात ह्या प्रकरणात नेमके कितें जाल्ले हाचे स्पष्टीकरण देवळाच्या ट्रस्टाच्या प्रेसिडेंटान दिल्ले आसा। सातेरी रवळनाथ देवस्थानाचो ट्रस्ट आणि कामावयल्यान काडिल्लो पुजारी हांच्या वादाक लागून देवळातलो तणाव वाडत आसा। देवळाच्या आवारांत जबरदस्तीन प्रवेश करप्यांचेर कांय लोकांनी आक्षेप घेतिल्लो, तशेंच परमिशन नासतना सीसीटीव्ही लावपाचेर हरकत घेतिल्ली। दरम्यान जबरदस्तीन एंट्री केल्ल्याचे आरोप आणि पोलीस इंटरफियर जाल्ल्यान स्थायिक कम्युनिटी मदीं मतभेद निर्माण झाले। या संबंधान ट्रस्टाच्या पदाधिकाऱ्यांनी स्पष्टीकरण दिले। ट्रस्टाच्या प्रेसिडेंटान आयतारा अननोन मनशान जबरदस्तीन एंट्री केल्ल्याचे आरोप नाकारल्यात। त्याच प्रमाण पत्रकार परिषदेंतल्यान उलयतना तांणी स्पष्ट केला की ते आनी हे ट्रस्टाचे सदस्य आणि डेप्युटी कलेक्टर आणि मामलेदार हांच्या आदेशा प्रमाणूच देवळांत प्रवेश केल्लो। त्याच प्रमाण पुजाऱ्याच्या गैरवर्तनाच्या आरोपा उपरांत तांकां काडपाचो आदेश अंमलांत हाडप होच हेत आशिल्ल्याचें प्रेसिडेंटान स्पष्ट केला। इन्सिडेंट जाल्लो आसा पळय आयतार दिसा, त्या दिसा कितें जालें, आमकां पळयलो आनी पुजारी लोक मारल्यान गेलो। खरें एक चावी पुजारी कडेन जाल्यार दोन चावी कमिटी कडेन आसता, पूण पुजारी केले एक वर्सभर आमी आतां पुजारीच्या सांगता तेका आमचे कडेन डेप्युटी कलेक्टराची ऑर्डर आसा, मामलेदाराची ऑर्डर आसा, मागीर ताका आमी काडलो, तरी पूण बाय फोर्सान तो मदीं आमचे लॉक फोर्टान भितर सरता। म्हणून ते इन्सिडेंट तेजे कडेन ते चावी तेजे कडेन उरल्यो त्यो। तो मुस्तेपणां करता म्हणून आमी सीसी कॅमेरा बसोवपाक गेल्ले आयतार दिसा। एका चलनान कितें केलें, आमी ते अननोन पर्सन देवळान एंट्रन्स जालें म्हणून न्यूज दिल्यो, अननोन पर्सन म्हणून। पूण आमी ते अननोन पर्सन नासले, आमी कमिटीचेच आसले, अध्यक्ष आसले। जेन्ना तेंच्यांनी मागीर पुजारी आसा पळय पुजारी, तेंच्यांनी कितें केलो, मोबायल वॅन आसा पळय ताका फोन मारून आपयले। ते पोलीस आमकां वळखनासले, जर ते ओल्ड गोवाचे पी आय आसले जावं पोलीस आसले ते आमकां वळखता। जेन्ना ताका सांगलें ना रे बाबा म्हणलें आमी कमिटीचेच मनीस अध्यक्ष म्हणलें हांव, तेन्ना ते म्हाका तेंच्या लोकांनी म्हणजे पुजारीचे पळय जे वेल विशर आसा तेंच्यांनी घेराव घातलो। तेन्ना ते म्हणूंक लागले की तूं आतां कितें करतलो, तुमी म्हणलें प्रोटेक्ट जाता पोलीस न्हू, तुमी म्हाका प्रोटेक्शन दिवंकूच जाय म्हणून म्हाका तेंच्यांनी गाडयेर बसयलो आनी पोलीस स्टेशना व्हरून सोडलो, एरेस्ट करूंक नासलो। पूण न्यूजार कितें येयलें कितें म्हाका एरेस्ट केलें म्हणून, खरो एरेस्ट करूंक नासलो कितें। डिमांड कितें आसा आतां पुजारी? आमकां डिमांड कांय ना, जो पुजारीक आमी पळय देवस्थानान काडलेलो आसा ताका आतां आमी परतून आनी एप्लाय करतले। म्हणजे कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा, जो पोलीस आसा, मामलेदार आसा, कलेक्टर आसा, तांकां परते लेटर करतले की ताका आमी ऑलरेडी पयलीं तुमी ऑर्डर पास केलेली आसा, परतून तांकां म्हणटली एप्लाय करता आनी ताका आमी काडटा थंयसर, आमकां नाका तो। कित्याक तेजी वर्स जालें, अशेंच कितें कितें भानगडी जायत आसा। धालो शिगमो म्हूण पयर आमचो वर्धापन दिनाचो रवळनाथाचो, ते सगळे सण तो आमचे आडयता, ट्रबल करप। ताका लागून आमी ताका आतां काडपाक दितलो आनी कांय ना। शिगमो केन्ना आसलो तुमचो तो? शिगमो आतां जातलो, आतां फुडें जातलो। गेल्ले शिगम्याकूय ट्रबल केल्ले तेणें आमकां। आतां 24 शिगमो, आतां 25 शिगमो। कितली वर्सां जाली सारकी? तो आतां 1.5 वर्स जालें आमकां ट्रबल करता असो। आपलो देवळा कडेन जायतो तेंप संबंध आसून लेगीत त्या दिसा ड्युटीर आशिल्ले पोलीस आपल्याक वळखले ना। आमी कायदेशीर प्रक्रिया पाळ्ळ्या, मात पुजाऱ्यान आदेश पाळपाक नकार दिला। जेन्ना आमी मंदिराची सुरक्षिता पळोवपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना तांच्या समर्थकांनी आपल्या भोंवतणी गर्दी केली। आपल्या सुरक्षिते खातीर आपल्याक पुलिसांनी स्टेशनार व्हेले, मात कांय माध्यमांनी चुकीचो हवाल दिला की आपल्याक अटक जाल्या म्हणून, अशें ट्रस्टाच्या प्रेसिडेंटान पत्रकार परिशदेंतल्यान स्पष्टीकरण दिलां। दरम्यान आमी नमूद करपाक सोदता, आमी ट्रस्टाच्या अध्यक्षांक अटक जाल्या अशें खंयच्याच अहवालांत म्हटिल्लें ना। आमच्या कव्हरेजान स्पश्टपणान नमूद केलां, तांकां पुलीस स्टेशनार व्हेल्लें आनी ह्या बाबत आमी ठाम आसात। जो फाळो आसा देवाचो काडटा तोय तेंच्यांनी दिल्लो ना, कसल्या 3 वर्सां कार्यक्रमांक ती येयल्ली ना, तरी पूण कार्यक्रम करता आसतना झगडी करपाक येता आनी उलटें जे कार्यक्रम करता तेंचेर उलट्यो केसी करता, मिडियाक सांगता आनी जे डॉक्युमेंट आसा 3 वर्साचे, जे मिनिट्स आसा ते सगळे
एटेंडन्स आसा मिटिंग्स तितून तेंचे अजून 3 वर्सां कांयच लागू जाल्लें ना. पूण 3 वर्सांक झगडी करून फुडें येता, पूण ऑपोजीट करता तेंचेरूच परत प्रत्येक गोश्टीक पॉलीस आपयता, मागीर झगडी करूंक प्रयत्न करता. पूण आमी देवस्थानाचे जे कार्य करता ते लोक केन्नाच झगडी करून फुडें वचना, पूण ते फुडें येता झगडी करून. कित्याक येता आनी कित्याक ते तांकांच खबर. पूण तांकां कोणीच केन्ना आडयल्लें ना 3 वर्सां खातीर. खंयच्या कार्यक्रमाक येवपाक आडयल्लें ना. धालो जाल्यार धालांक ती आतां 3 वर्सां जालीं येयना. पूण कित्याक येना तांकांच खबर. पूण करता आसतना आडोवपाक येता. मिटिंग्स जाता, प्रत्येक सण जावच्या पयलीं मिटिंग्स जाता. त्या मिटिंग्सेचे मिटिंग्स रेजोल्युशन बरयल्लें आसा, त्या रेजोल्युशनाचेर तेंचे एटेंडन्स ना. कसले मिडियाचेर न्यूज येता न्हू तेन्ना एविडन्स घेवन न्यूज दिया. कित्याक पयरचो सुद्दां न्यूज आसा तो फॉल्स जाल्लो आसा. कित्याक ते कमिटी आसा आनी कमिटीचेरूच अननोन पर्सन म्हटल्या कारणान सगळे गांवचे लोक जे 3 वर्सां कार्य करता तेंचेर आज अन्याय जाल्लो आसा. 3 वर्सां देवस्थानाचे सगळे कार्य सांबाळून धरता आनी तेच अननोन पर्सन म्हणल्यार आनी ते कमिटी जावन आसा. इतले लोकांक घेवन ट्रस्ट रजिस्टर केल्लें आसा आनी तांकां अननोन पर्सन म्हणून गांवा समोर हाडप म्हणल्यार हे तरी फॉल्स कशें दिसता.